हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गौरीज किचन. सो आयज आमी करया गोठाचें सांसव. कळ्ळें न्ही. सो हांवें गोठा घेतला. सो तातूंत हांवें मीठ लायलां आनी गोड घातला आनी मॅरिनेट करपाक दवरला एक 15 ते 20 मिनटां. सो आतां आमी फुडें प्रोसेस पळोवया कशें करप तें. आतां आमी एक आयदन घेतलां आनी तातूंत आमी तेल घातलां आनी सांसवां घातलां. सो सांसवाची फोडणी मारतात. सो मागीर तातूंत आमी इल्लेशें हिंग घातलां आनी घालता आमी कढीपत्ता. सो जशी ती कढीपत्ताची फोडणां मारून जाली, सो आमी ते मॅरिनेट केल्ले ते गोठां ती आमी तातूंत घातली. सो तातूंत इल्लेशें उदक घालया आनी ती शिजोवपाक दवरया. सो आमी थोडी आतां सांसवां फुलोवन घेवया, कित्याक सोय घालून ती वांटपाक जाय आनी ताचो रस काडपाक जाय. आतां आमी सोय घालता. तुमकां जाय त्या प्रमाणे घालपाक. आतां हांवें हाफ वळे घातलां. हळद इल्ली घालया. सो आमी तातूंत मिरसांगो घालया, सुक्यो मिरसांगो. सो ऑलमोस्ट तुमकां जाय त्या प्रमाणे तिखसाणी प्रमाणे घालूंक शकता. सो आमकां चड तिखट नाका. सो हांवें 6-7 मिरसांग घातला. आतां तुमी पळोवंक शकता ती सांसवां फुल्ली आनी आमी तातूंत भितर घातले. सो आमी ते वांटून घेवया मिक्सरान. तुमी पळोवंक शकता ही आमची गोठां शिजली. सो तातूंत आमी आतां वाटिल्ली ती मिरसांग घालया, जी आमी सोय घालून वाटिल्ली पळय. सो आमी सगळी मिरसांग घातली भितर आनी मागीर स्टर करया आनी मातशी मिरसांग शिजोवपाक दवरया आनी मागीर आमचें गोठाचें सांसव रेडी जालें. सो मीठ तुमी पळोवंक शकतात. सो मीठ आमी ऑलरेडी ताका पयलीं लायिल्लें आशिल्लें. सो आमी चाळो मारतात आतां आनी सगळें मिक्स करतात. तुमी टेस्ट करून पळोवपाक शकता. तुमकां कितलें मीठ जाय तें त्या प्रमाणे तुमी घालपाक जाता. आनी हें आमचें सांसव रेडी आसा. सो गायज, तुमकां म्हजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअर कर, सबस्क्रायब कर आनी कमेंट्सान कितें तुमकां क्वेरी आसा जाल्यार घालूंक शकता. थँक्यू सो मच आनी देव बरो करूं.